मोल्या उबारिल्ल्या नव्या पशुवैजकी दवाखान्याचो थळाव्यांक भोव लाव जातलो। धारबांदोड्या तालुक्यात गोशाळा उबी करपाचे यत्न चल्ल्यात। ताका लागून रस्त्यार थपकल मारून बसतल्या गोरवां पासून लोकांक सुटावो मेळटलो। नुस्तेमारी आनी पशु संवर्धन मंत्री निळकंठ हळर्णकारान सांगले, युवकांनी सरकारी नोकऱ्यांच्या फाटीक लागनासतना ह्या वाठारांत नुस्तेमारी सुरू करची असो उलोय ताणीं मारलो। धारबांदोडा मोल्या वेटरनरी डिस्पेन्सरी आनी कुळे शिगांव पंचायत क्षेत्रातील मेटावाड्या देवळा कडेन उबारिल्ल्या 3MLD उदक शुद्धीकरण प्रकल्पाचे उक्तावण जाले। ह्या दोन व्हडा प्रकल्पाचे लोकार्पण निळकंठ हळर्णकारान केले। हो सावर्डे मतदारसंघातलो पयलो ट्रीटमेंट प्लांट। ह्या प्रकल्पांतल्यान मोले आनी कुळे पंचायत क्षेत्रातल्या 2,500 कुटुंबियांक शुद्ध उदक मेळटले, आमदार गणेश गांवकारान सांगले। आणि हे त्यांचे डिपार्टमेंटाचो हो भाग आसा आणि ह्या बिल्डिंगे भितर एक्चुअली ही बिल्डिंग 2022 कंप्लीट जावपाक 2022 कंप्लीट जावपाची काही कारणां वेगळे विशय आसलेले, पयलीं थोडी अडचणीचे आसले। आज ते कितें जालां स्वप्न आमचें पूर्णत्वास येयला। सगळे आमचे जे शेतकरी पेज आसा पळय ती ताका खुबश्यो डिफिकल्टी आसल्यो त्यो म्हाका दिसता ह्यो सगळ्यो डिफिकल्टी आतां सॉल्व जातल्यो। हांकां जे आसा ह्या डिस्पेन्सरी भितर ऑपरेशन थिएटर आसा, जनावरांची ऑपरेशन करपाक, ते शिवाय मेडिसीन स्टोर करपाचे रूम आसा, बाकीचे आमचे स्टाफ जे आसा ती तांकां ऑफिसीस आसा, ट्रेनिंग हॉल आसा। अशा पद्दतीचो प्रोजेक्ट हो सादारण 3.5 कोटी रुपया खर्च करून सरकारान केल्लो आसा। हांवूय सगळे कडेन म्हणटा कित्याक की सगळ्यांनी मॅक्झिमम बेनिफीट ह्या हेचे घेवचे, कारण आमकां जाय जास्तीत जास्त दुधाचो प्रोडक्ट जाल्लो जाय। तशेंच आमच्या आमदारान सांगल्या प्रमाणे जी स्टेट कॅटल्स आहा यांचे बंदोबस्त करपाक आमी पावलां उचललेले आहा। कांय टायमार तुमी सरकार जातली ही रस्त्यार दिसता जी हजारांनी गोरवांचे कंप्लेंट आसता तेवूय आमी सुटावो करतले आनी हें बरें ते बरें हॉस्पिटल जे शेतकाऱ्यांक आनी जे ह्या वाठारांत म्हणजे खेड्या गांवांनी रावपी लोकांची जी समस्या आहा ती बऱ्या पैकी सुटावो जावपाक हे गोंय सरकारान केल्लें।